पहिले प्रेसाक वेलकम करता. खूप दीस जाले कोरोनाचो विषय पॉलिटिकल जावचो न्ही आनी सरकारान ताजेर योग्य माध्यमांतल्यान काम करचें. सो हांव हॅज ऑल्सो टेकन लास्ट 10 days द वेट एंड वॉच पॉलिसी. अ पॉलिसी ओनली टू थिंक वेदर गव्हर्मेंट इज गोइंग टू टेक सम करेक्टिव्ह स्टेप्स बेस्ड ऑन इतले सजेशन जे दिल्ले ते जितले सजेशन हांवें दिल्ले ते करेक्ट जायत गेल्ले आसा. ताचे खातीर म्हजो एकूच प्रश्न आशिल्लो की वेदर सेन्स वील प्रिवेल इन दीस चीफ मिनिस्टर हू आय ऑलवेज से इज अ एक्सिडेंटल चीफ मिनिस्टर. देशभर 6 लाख केसी वयर जावप, जवळजवळ 17,834 डेथ जावप आणि रिकवरी रेट इज एट 58.5%, विच इज स्कॅरी. गोंया आमी वी आर ऑन द 103rd डे ऑफ द लॉकडाऊन अनलॉकडाऊन अँड दीस 103 days गोंयकारांनी आज पर्यंत पूर्ण तरेन जाय तसो ह्या बाबतींत सपोर्ट दिल्लो आसा सरकाराक. पूण अनफॉर्च्युनेटली इम्पोर्टेड व्हायरस जो आयलो जो चीफ मिनिस्टर म्हणटा तातूंतल्यान एज ऑफ टुडे आमी जवळजवळ 1,315 केसी जाल्यो, एक्टीव 716 दाखयता, रिकवर्ड 596 दाखयता आणि डेथ्स 4 दाखयता. फिगर्स टेंटेटिव्हली एज ऑफ येस्टरडे. पूण तालुका वायज जेन्ना फिगर पळोवंक वता तेन्ना इट बिकम्स अगेन अ थिंग वेदर वी आर ऑन द रायट ट्रॅक. नॉर्थ गोवा इज शोईंग रफली अबाउट 53 केसीस आणि साऊथ गोवा इज शोईंग अबाउट 557 केसीस. आणि जे ट्रॅव्हलिंग करून आयिल्ले आसा, इम्पोर्टेड व्हायरस आयिल्ले आसा सीएमच्या हाज्या प्रमाणे टोटल वी कम टू अबाउट 716 एक्टिव्ह केसीस. प्रश्न पडटा मोर्मुगांव कडल्यान जी सुरवात जाल्ली 473 केसीसची ती बार्देजान इज शोईंग ओनली 10 देवादयेन, बट सालसेट इज शोईंग 70. वेदर वी आर ऑन द राईट ट्रॅक ऑफ टेस्टिंग इज अ बिग क्वेश्चन मार्क एज ऑफ टुडे. आणि हो प्रश्न गणित चालू असताना आमचो एक्सिडेंटल चीफ मिनिस्टर म्हाका दिसता इज क्रिएटिंग एक्सिडेंट्स बाय एवरी डे. चीफ मिनिस्टर जाला पयलीं आमी आशिल्ले, मागीर आमी ना, पूण देर हॅव बीन मिस्टेक्स फ्रॉम द स्टार्ट. आणि आय हॅव ऑलवेज बीन पॉइंटिंग आउट वीक एडमिनिस्ट्रेशन, इमॅच्युअर डिसिजन, वीक लिडरशिप फ्रॉम डे वन. आणि तीच आज आमकां गत कोरोना वेळार लिडरशिप ना, द स्टेट इज हॅव्हिंग लिडरशिप क्रायसिस हे परत परत जाणीव जाता. ज्या दिसांनी ताणें आतां चीफ मिनिस्टर घेतला, वेदर इट इज विथ हिज कॉमरेड मायकल लोबो or whoever else, but their focus has been on corruption, their focus has been on mismanagement, administration na, governance na, and ताज्या खातीर आज other than minting money they have found better ways of minting money with this COVID management. म्हणून जो स्टेट आमचो ग्रीन झोनान आशिल्लो and we were the first state to be in green zone, sadly we are in a zone but the chief minister still is not coming on the record and saying आम्ही खंयच्या झोनान आसा काय म्हणून. कम्युनिटी ट्रांसमिशन का लोकल ट्रांसमिशन ही इज चेंजिंग फास्टर दॅन द कलर्स ऑफ अ कॅमेलियन. कॅमेलियन सुद्धा म्हाका दिसता कलर स्लो चेंज करता आसतले, ज्या फाटल्यातल्यान हो आमचो चीफ मिनिस्टर डिसिजनां चेंज करता. आणि जो पॉवर ताका तकलेन गेला ताच्या खातीर जी डिसिजनां घेवंक सोदता आर टेकिंग द स्टेट द रॉंग वे. ऑल वी नीडेड टू डू इज टू बी हॅपी गो लकी गोवन्स. जे आमी सगळे धंदे सोडले, बाकीचे इकॉनॉमिक क्रायसिस आयली तातूंतल्यान आमी वाट काडपाक सोदली, तातूंत एसओपीज इतले फेल जाले, गोंयकारांक गोंया हाडपाक इतले त्रास जाले. आमी एकूच पळयताले की गोंयकार गोंया येतले, सेफ उरतले, भायले जे इकॉनॉमिक हातूंत डिस्ट्रेसान आसा गोंयकार ते परत येतले, इतल्या ताचेर आमचें लक्ष आशिल्लें. आनी इकॉनॉमिकली वी नीडेड टू पुट आवर थिंग्स इन प्लेस हियर, बट लायफ वॉज प्रिशियस. आज सगळी पळयली जाल्यार आज एक वाटेन फक्त द ऑटोक्रेटिक अप्रोच ऑफ द चीफ मिनिस्टर इज मेकिंग एवरी गोवन स्कॅर्ड. स्वता चीफ मिनिस्टर म्हणटा भिवपाची गरज ना, पूण अवेअरनेस तयार करच्या पेक्षा ही इज क्रिएटिंग स्कॅरी सिच्युएशन्स वेर इफ समबडी ट्रायज टू टॉक he puts them behind bars using section 144. If somebody tries to wear a mask or not wear a mask, ताजेर ताका भितर उडयतलो दिता वायलेशन्साचेर. I am not in the part where I am saying की सॅनिटायझेशन करचें न्ही, मास्क घालचें न्ही, हे न्ही. We are all for it. We have all been doing it. In fact, I have gone one step ahead and had a drive also with the leave the new normal म्हणून, that we need to start getting adapted to the way things are. But आमी गोंया पावतकर जेन्ना आमी एक एक गोष्ट आमी कर्व जो अजून सकयल देवना, फ्लॅटन जाल्लो ना, and we are all scared. Instead of doing corrective measures, the way the state is opening up is actually scaring us by the day. आज गोंयकार म्यूट स्पेक्टेटर्स कशे उबे रावल्यात. आमी आवाज केलो जाल्यार विंडिक्टिवनेस तयार करपाची संवय आसता, ताका आमी काय भिनात. पूण प्रश्न आसता
की वेदर आर वी गोइंग द राईट ट्रॅक. आज टुरिझम मिनिस्टराक फुडें घाला. काल टुरिझम मिनिस्टराचो स्टेटमेंट आयलो की हॉटेल आमी आतां आयच्यान ओपन करतात म्हणून. आणि हांव चिंतपाक उरलो की एकदम सडनली कितें जालें काय म्हणून. सम डेज बॅक मायकल लोबो वॉज ऑन रिकॉर्ड दॅट ही वॉन्टेड टू स्टार्ट हॉटेल्स. आणि हॉटेल स्टार्ट करूंक शकता चीफ मिनिस्टर आणि मायकल लोबो. नविदात काय नाही. क्वारंटाईन टुरिझम हॅज बीन देअर फॉर क्वाईट सम टाइम illegally. How illegal mining became legal mining. Similarly, quarantine tourism was an illegal form of tourism which they wanted to make legal. End of the day, after the mining lobby banks, it is the hotel lobby banks. And I think this is only the backdoor entry for the casinos, which I can find an announcement very soon. Come in म्हणून. हांवें पयलीं सांगलां, casinos will be the biggest breeders of this particular virus. कित्याक व्हायरसाचे सिम्पटम्स खंयच्यान सुरू जाता, क्लोज एरिया कितें आसता, कितें जाता हें पयलींच सांगिल्लें आसा. आनी त्या टायमार हो चीफ मिनिस्टर इन्स्टेड ऑफ टेकिंग करेक्टिव्ह मेजर्स म्हाका दिसता बोथ इन पार्टनरशीप हॅव डिसायडेड टू मेक अ एक्ट. मायकल लोबो पयलीं सांगता आपूण हॉटेलां सुरू करून दिवचो ना, काय करता ना, टुरिझम ना. पयलीं हय म्हणटा तो, मागीर ना म्हणटा. ना म्हणटकच चीफ मिनिस्टर म्हणटा की आपूण टुरिझम सुरू करतलो. And end of the day, Deputy CM, Tourism Minister Babu Azgamkarak scapegoat करतात. To say that tourism is starting. So लोकांक दिसतलें Michael has become Saint Michael की तो म्हणटालो की आमकां tourism नाका, पूण बाबू आजगांवकारान tourism हाडलें म्हणून. But end of the day, are we ready? My first question to the government today is, where is the infrastructure that we were promising the people, the government was promising the people of Goa in terms of ensuring safety for our COVID-19 patients who are coming as positive? What is the status of the medical fraternity? Hospital आज सुद्धा गव्हर्नमेंट हॉस्पिटलान गेलो जाल्यार PPE किट्स ना, टेस्टिंग किट्स ना, हे चालूच आसा. Suppose if you are going for any other ailment, you might be having a chronic heart patient, you might be having ortho problems, you might be having anything, you are still having this problem, and doctors, everybody is quiet only because of the vindictive nature of the government. हेल्थ मिनिस्टर करू शकता म्हणटा ते, CM करू शकता काय ना तेव्हा खबर ना. पण ताज्या खातीर जेन्ना पेशंट खंयच्या हाका वता, ही स्कॅर्ड टुडे. He does not want to go to Goa Medical College. He does not want to go to any other hospital, government hospital, only with the fear की आपण समज गेलो आपल्या बाकीच्या ट्रीटमेंटाक आपल्या कोरोना व्हायरस आयलो जाल्यार कितें जातलें काय म्हणून. The situation is very alarming and situation needs to be seen very practically. Second way, when we say corona warriors, the corona warriors कोण आसा आमचे? Corona warriors as a medical fraternity which includes doctors, nurses, staff, everybody, and we have the police. Now in the last 1 month, in 50 days, touched a figure of 1315. 1315 आम्ही 50 दिवसांवर टच केला. So is the chief minister's agenda की आम्ही गव्हर्नमेंट कोरोना व्हायरस स्प्रेड स्पॉन्सर करतलो म्हणून? कित्याक when we are having these particular issues continuously coming up, we know that the infrastructure is not there. Section 144 कित्याक लायला म्हाका खबर ना. टुरिझम चालूच आशिल्लें, पुलिसेक आज कांयच सपोर्ट ना. आज पुलिसेची दशा कितें आसा? आज पोंडा पुलिस स्टेशन इज क्लोज. First time since liberation, I think a police station had to close down because of health conditions. Marriages are being done. Police are going for marriages without mask. Photos asa. Is this allowed? The people who are supposed to take care of the violations itself are violating that. Is this allowed? Is the act only for the common public की ताणे मास्क घालेना आनी घालेना आम करपाक? ताजेपेक्षा प्रोएक्टिवली अवेअरनेस केली जाल्यार म्हाका दिसता we will be in a better state of affairs. आणि जे लोक आज तत्वां सांगतात त्याच लोकांनी आज हे सीन तयार केल्लो आसा. I would seriously put a charge straight on the chief minister and Michael for having got Goa to this sad state of affairs as what we are today. आज टुरिझम स्टार्ट करपाक बाबू आजगांवकाराची जबाबदारी आसतली म्हाका दिसना. ही टुरिझम स्टार्ट करपाची बापून सांगलें घरा बसपाक वाज येता भायर सरतात म्हणून. ही व्यवस्था मंत्र्यांची. पूण खरी व्यथा पळोवंक गेलो जाल्यार गोंयकारांची. जे गोंयकारांनी आपले दुख्खान कांय बोल्सान नासतना पेजेन रावले, ते आज कोरोना व्हायरसाचे भोगता की आमी आज भायर वता आसतना आमी घरा येतले तेन्ना कोरोना व्हायरस घेवन येतले काय ना हो प्रश्न आसा. Chief Minister says from local, he says community transmission, and then he goes back to local transmission. So the fear factor is the Chief Minister is still hiding things from us.
for reasons best known to him, or maybe that he is chief collaborator for Goa when it comes to drugs and other things. आमचो पाब्लो चोकोबार जो आसा, he might be trying to do something. युरोपियन येतले, रशियन येतले, हे सगळे लोक येतले, गोंया येवन टुरिझम हाडटले. हे कोण लोक? सध्या देशांतल्यान आमी लोकांक गोंया हाडूंक सोदना, कित्याक वी आर सेइंग इट्स इम्पोर्टेड व्हायरस. So how far is the chief minister wanting to get more and more imported virus in the state that the chief minister should tell Goans now? The CM has to come and tell and vindicate his stand and tell Goans once and for all. भिवपाची गरज आसा काय ना? समज भिवपाची गरज ना जाल्यार चीफ मिनिस्टराक म्हाका एक प्रश्न विचारपाचो आसा, तो साखळेच्यान कित्याक धांवला काय म्हणून. तुम्ही ती छत्रपती शिवाजी महाराजाची काणी आयकल्या? Chhatrapati Shivaji Maharaj had a general who was strong. His name was Tanaji Malasure. ताणे जेन्ना फोर्ट कोंडुराचेर तो रिकॅप्चर करपाक गेले, ताज्या मागीर ताणे छत्रपती शिवाजी महाराजांनी डायलॉग म्हणलो, गड जिंकला पण सिंह गेला. कळ्ळें तुका? गड जिंकला पण सिंह गेला. फोर्ट जिंकलो पण आपलो लायन गेलो म्हणून. आज साखळे कितें परिस्थिती आसा साखळेकारांक विचारा. साखळे हांव फिगर्स पळयतालो. नॉर्थ गोवान 53तल्यान 27 फिगर साखळेचे आसा. मुख्यमंत्री गोंयचो जायत, आमदार साखळेचो 27 फिगर आयिल्ले आसा. जाल्यार हो गड सोडला, फामिलीक गेला आनी घेवन पणजे येवन रावला. हो म्हजो क्लियर चार्ज. कित्याक लास्ट 3 दीस म्हजे लोक त्या भागातले कितें कामा खातीर गेल्ले ते परत आयले सांगपाक, अरे सीएम खंय मेळटा, तांकां कॉन्टॅक्ट व्हडलो ना. सीएम खंय मेळटलो म्हणल्यार घरा आसतलो. तो घरा आसता. तो 2 दीस जाले घरा कांय ना. तो घर नासतलो, फूल फॅमिली घेवन पणजे गेला म्हणून. म्हाका पर्सनल कांय ना हातून. पूण जेन्ना जो मनीस सांगता गोंयकारांक भिवपाची गरज ना, जाल्यार त्या मनशान भिवून कित्याक धांवपाची गरज आसा? बरें, जो मनीस छत्रपती शिवाजी महाराज मानून फुडें दाखोवपाची वता करता, ताका स्वता जेन्ना गडाचेर प्रॉब्लेम आयलो, हो गड सोडून धांवून गेला. म्हणून हो म्हाका दिसना हो सिंह आशिल्लो म्हणून. म्हाका दिसता हो आशिल्लो कोलो, जाणे घाल्ली भायल्यान साल सिंहाची म्हणून. आनी आज साखळेकारांक तेच येता केलें. आज चीफ मिनिस्टर साखळे ना म्हणून ही इज इन पॅन्जिम विथ हिज फॅमिली म्हणून. अशें कित्याक जावंक जाय? समज भिवपाची गरज ना गोंयकारांक, ताणें भिवपाची गरज ना स्वता खातीर. अँड एज अ एक्झाम्पल, एज अ लिडर ऑफ द स्टेट, इट हॅज टू स्टार्ट विथ हिम. आमी सध्या गोंयांत very tough phase where we don't have infrastructure, we don't have, the doctors are getting pressurized, डॉक्टरांक जाय तो सपोर्ट ना. कोरोना वॉरियर जे आमी पुलीस आनी दोतोर म्हणटा, एज दे आर गोइंग थ्रू प्रेशर, lot of nurses, lot of doctors are also coming corona positive. आणि ह्या वेळार जेन्ना जून जुलै has been that this curve is going to be very steep, वयर चडटलो, तेन्ना आमी प्रिकॉशन्स घेवपाची गरज आसा. पूण ती प्रिकॉशन्स घेवच्या पेक्षा आज आमी वी आर एक्टिव्ह. फाल्यां समज टुरिझम स्टार्ट करपाचे आज तांचे आसा, जे भायले गोंयकार नॉन गोवन्स येतले, हॉटेलां ओपन करून दितले, तांकां सेक्शन 144 लागतलो काय ना ते खबर ना. जे तांणी एक मेडिकल रिसीट हाडल्यार पुरो की बाबा आमी टेस्ट केला, आमी नेगेटिव्ह ना, नेगेटिव्ह आसा, पॉझिटिव्ह ना, जाल्यार दे विल बी अलाउड टू कम इन द होटेल्स अँड दे विल बी एबल टू गो. अशें डेप्युटी सीएम टुरिझम मिनिस्टर म्हणटा. कसलो कायदो? गोंयकार जे येता ताका 2000 रुपया दिवन नेगेटिव्ह टेस्ट करून घेवची पडटा आनी मागीर क्वॉरंटायन करचें पडटा. वेर इन द अदर पीपल आर अलाउड टू गो स्कॉट फ्री. हे टुरिझम आमी पळयता आसतना म्हाका दिसता आज हेल्थ मिनिस्टरान हॅज टू कम क्लियर ऑन एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सी एंड तालुका वेर इन टेस्टिंग हॅज बीन डन एंड नॉट डन. 75 वर्सांची बायल कलंगूट जी सिम्पटम्स घेवन कोरोना पॉझिटिव्ह जाल्ली, आज प्रेसाच्या माध्यमान सरकाराक विचारूंक सोदता हांव आनी असेंब्लीनी विचारतलो, खंय आसा काय म्हणून ती बायल. आनी ताज्या मागीर वी हॅड आस्क्ड अ व्हाईट पेपर फॉर द सेफ्टी ऑफ पीपल ऑफ कलंगूट एंड अराउंड, कित्याक आमी बार्देजान पडटा परवरी, की ती बायल खंय आसा, ताजे बरोबर त्या वेडिंग एनिवर्सरीक आयिल्ले लोक खंय आसात, तांणी कितली टेस्टिंग केल्लें हें सगळें सांग म्हणून.
but there is so much of government involvement in law and order. The police are today not deciding what needs to be investigated. The chief Lobo are deciding what needs to be investigated and what does not need to be investigated. And Michael Lobo का blame करना किधर सध्या he is going through a phase of multiple identity disorder. Multiple identity disorder म्हणजे तो मनीस वेगळ्या वेगळ्या रूपान ताका दिसता आपण तो जाता म्हणून. एकदम तो राजा जाता, एकदम तो भिकारी जाता, एकदम तो कलेक्टर जाता आणि एंट्री लेटर दिता काढून, एकदम तो थंयच्यान उठता आणि टॅक्सीवाल्यांचो टॅक्सी भावांचो तांचो तो टॅक्सी भावांचो आणि एक भाव जाता. म्हणटा म्हणसर टॅक्सी भावांचेर पांय दवरता आणि खंयच्या तरी रामपोणकारा बरोबर वचून तांचो मनीस जाता. थंयच्यान उठता आणि लेटस्ट सध्या सायंटिस्ट जाला आणि सायंटिस्ट जावन he has suddenly got a new idea for Newton's law of motion. Newton's law of motion जी वयर वता गजाल ती सकयल परत येता is a definition of Michael Lobo's Newton's law of motion. मायकल बाबाक सांगूंक सोदता हांव ते पयले आमी कोरोना व्हायरस कम्स इन बायोलॉजी फिजिक्सान न्हय म्हणून. दुसरे तो कलांगूच समज गेल्लो न्यूटन सुपर मार्केटान जाल्यार सारको आसा. he must have climbed the steps of Newton's market, he must have gone up and then he must have come down. So whether it was that, काय is he trying to say की गोंयकार जो कोरोना पॉझिटिव्ह जावन मरतलो that he will go up and then he will come down म्हणून. I think Michael needs to tell the people of Goa की सध्या सायंटिस्ट आसा तो and with this multiple identity disorder he is doing things which are actually creating flutters in the whole state. एक वाटेन आमकां आमचो एक कोलो आसा जाणे शिवाचें रूप घेतलां and is trying to be the leader of the state. And second is our Kalangut Amdar who is trying to be a scientist. So the experiments have been done on the people of Goa from time to time for no fault of theirs, and because of this Goans are losing their lives. आणि एखादी गोंयकारांचे लाईफ प्रिशियस आसा काय ना, 4 मरणां जातकर whether we are still thinking about community transmission or no, Chief Minister is still in denial mode. He is still going with his daily business of what needs to be done instead of supporting and getting corona and COVID things in particular place. We are not an African small country where a military doctor dictates. आम्ही सुशेगाद गोंयकार, पूण सदांच गोंयकार म्हणटा व्हडले व्हडले सुशेगाद गोंयकार तकली सुट्टा तेन्ना व्हडल्या व्हडल्यांची फुट्टा म्हणून. आणि म्हाका दिसता इफ यू सी द होल वे इट इज कमिंग, people of Goa one way are scared to talk because of the vindictive nature of this government. आता नवे काढला जे ऑपोजिशन आमदार आसा आणि तांचे कार्यकर्ते आसा त्या कार्यकर्त्यांच्या बायलांची ट्रान्सफर जावंक लागल्या फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ इन कोविड टाइम्स. ह्या सध्या आमदारांची नाल्यार बाकीच्यांची जेन्ना कोरोना व्हायरस केसीस वयर येवंक लागल्या, instead of coming into a common motive of thinking what we need to do next, we are still in the politics of talking about picking up MLAs or not. And I think this news is continuously creating scare in the people of Goa, which I feel whether we don't have any infrastructure or where we have infrastructure, the आमचो पिढी जी फुडली आसा अजून सरकाराकडे विनंती आसा की तांणी बेगीन हाचेर करेक्शन घेवन बंद करचे कित्याक टुरिझम सध्या तुम्ही जे नावान हाडूंक सोदता इज अ बॅक एंट्री फॉर कजिनो, ते सगळ्यांक खबर आसा. And just because of the bags which are coming from the hotel lobby or the casino's lobby, you want to start something which is unavoidable, which will repercussion which only Goans will feel. कित्याक जे देशातले रेड झोनातलेच लोक आसात तेच गोंया परत येतले हॉलिडे करपाक. आता ऑफिशियली येतले, पयलीं अनऑफिशियली अंडर क्वारंटायन टुरिझम येताले. Goa will not be able to handle this situation. Neither do we have issues, neither do we have the strength to do it. आणि चुकून समज गजाल वाईट जाली, कोरोना पॉझिटिव्ह जावन मनीस भायर पडलो, that people of Goa have still not realized what it is and what infrastructure it needs to take care of bags of people if some bodies are there. I have been on record before, I am being on record now also.
I would like to again request the Chief Minister कित्याक सगळे ताज्या एक मंत्र्या खातीर तो जो कॉम्प्रोमाइज करपाक लागला पूर्ण गोंय तो कसलो इंटरनल प्रेशर आसा काय कसले ब्लॅकमेलिंग आसा हांव नको पूण गोवन्स आर टुडे इन अ फेज ऑफ नो रिटर्न इफ वी हॅव दिस व्हायरस स्प्रेड कमिंग इन आमकां गोंयकारांक हांगा जिवीत रावपाक त्रास जातले आज कालांगूट वच बाकीचे वच पयलीं गोंयच्यो गाड्यो दिसताल्यो लॉकडावन अजून हॉटेल टुरिझम आयच्यान सुरू समज करपाक सुद्दां आशिल्ली यूपी दिल्ली महाराष्ट्र कोणी सादो मनीस सांगतलो आनी हे सगळे विचार फुडें व्हरता आसतना म्हाका भंय जाला की द नेक्स्ट जनरेशन माइट गिव अ न्यू स्टोरी पप्पू और पब्लो की अमर कहानियां म्हणून की जितले कोरोना वेळा जाले ते पप्पू आणि पब्लो की अमर कहानियान गोंय काबार जाले म्हणून ते आमकां करपाचें ना असेंब्ली लागीं येता भरपूर विशय आसात असेंब्ली वेळार उलोवपाचे बट द सिरियस पार्ट ऑफ द टुडे सिनेरियो इज when we are on a war with COVID, when we are not having the necessary infrastructure, the government may brag about it. In reality, all of us know, एक कोविड पेशंट समज कोरोना पेशंट जालो ताका जी त्रास जाता ताज्या फॅमिलीक जे त्रास जाता ते जाताच पूण ताका इन्फ्रास्ट्रक्चर वायज जो सपोर्ट जाय तो फुडें समज कितें आनी वायट जालें जे जावचें न्हय जाल्यार वी विल नॉट बी एबल टू सपोर्ट दिस पर्टिक्युलर ऑर्डर आनी ताजे खातीर मुख्यमंत्री कडेन सांगता की तुवें एज अ चीफ मिनिस्टर यू हॅव टेकन अ ओथ टू अबायड बाय द लॉ ऑफ द लँड टू टेक केअर ऑफ गोवन्स तो तुका याद करून दिता गोंयकारांची तुवें स्वेरिंग इन केला की आपूण तुमची काळजी घेतलो म्हणून पूण डेली तूं काळजी निश्काळजीपणान तूं गोंयकारांक मारपाक उठला मोर्मुगांव जे जाला 473 केसीस साखळे जाल्या 27 कितें केसीस आनी हाज्या मागीर जवळ जवळ 700 एक्टिव्ह केसीस सुद्दां समज आसून मुख्यमंत्री स्टील फायंडींग वर्ड सेइंग दॅट लोकल ट्रान्समिशन एंड कम्युनिटी ट्रान्समिशन जाल्यार आय थिंक वी सिरियसली हॅव अ डॉक्टर हू इज मोर इंटरेस्टेड इन करप्शन रादर दॅन लुकिंग आफ्टर द अफेअर्स ऑफ द स्टेट स्वताची ग्रिडान आज ह्या दोग जाणांनी गोंय विकून उडयल्लें आसा काबार करून उडयल्लें आसा आनी हे विचार जेन्ना एज्युकेशनाच्या बाबतीन आवय बापूय येवन सांगतात बाकीच्या विशयान टिचर्स येवन सांगतात खंयचो स्टाफ ट्रान्सफर केल्लो आसा बायल मनशांक हे दिसांनी पणजेच्या आनी मडगांव तसले लोक येवन सांगतात तेन्ना विचार करपाची गजाल जाता की इन एवरीथिंग पॉलिटिक्स इज बीइंग प्लेड आनी आमच्या पोरवोरच्याच भागान आय कॅन क्लेम तर अजून इलिगॅलिटी सपोर्ट करपाक तांचे जे इल्ले लोक करतात आर युजिंग ऑल दीस कोरोनाचो भायलो भाग वे पीपल आर बिजी टुडे आमी कित्याक बिजी आसात टुडे वी आर बिजी इन एन्श्योरिंग आवर प्लेसीस आर सेफ वी आर सेफ ऑल ऑफ अस आर देर क्रिएटिंग अवेअरनेस मेंटेनिंग सोशल डिस्टन्स वी आर डुईंग ऑल दीस थिंग्स सॅनिटायझेशन वेअरिंग मास्क व्हॉट इज गव्हर्नमेंट डुईंग गव्हर्नमेंट इज ओनली एनकॅशिंग ऑन द इलिगॅलिटीज विच इज देर डायवर्टिंग आवर अटेन्शन एक अटेन्शन एक टॉपिक काढली डायवर्ट केली ताजेर सोडली आम्ही सगळे ताजेर उलोवंक लागता मोल्याची टॉपिक काढली सगळ्यांचे लक्ष मोल्याचेर गेले मोले काडटा म्हणसर आनी खंय घाले सो ह्या टॉपिक्सान उरिल्ले तांकां कितें जाय ते चालूच केल्लें आसा आनी भंय आज एकूच गोंयकारांक जाल्लो आसा की देर इज नो गव्हर्नमेंट नॉर गव्हर्नन्स देर इज नो एडमिनिस्ट्रेशन नॉर ब्युरोक्रेसी वर रिस्पॉन्सिबल इज गिवन फॉर नॉन परफॉर्मन्स ऑफ देअर वर्क is we are busy in COVID-19 situation. हो पॅन्डेमिक कितलो दीस उरतलो कितलो तेंप उरतलो हे आमी सांगूंक शकना मेडिसिनाचेर आमी सांगून दिले मेडिसिन कशें करप जेन्ना ऑल पार्टी आशिल्ली आमकां आपयल्ले तेन्नाय सांगलें खंयचें मेडिसिन सद्या सक्सेसफुली वापरूंक जाता पूण कॉमन मनशाक परवडना हेंय आमी सांगून दिल्लें पूण आय डोंट थिंक द गव्हर्नमेंट इज इन अ फेज ऑफ टेकिंग सजेशन्स फ्रॉम एवरीबडी. That is why I felt we should come back and talk about what is going right, what is going wrong. I would again request this, or maybe the Chief Minister should take it as a warning from Bones that ani goinkar uge रावपाचे हातून ना तुझे सेक्शन 144 आसूं नाल्यार नासूं तूं लोकल ट्रान्समिशन म्हणू नाल्यार कम्युनिटी ट्रान्समिशन म्हणू I think it's a matter of time that the Goans will come out on the road and you will have to face the wrath of ह्या गोंयकारांची जातूंतल्यान कोरोना खातीर आमी इतले दीस त्रास काडले
ते फुडलो त्रास जाला तो आमच्या खातीर न्हय पूण तुवें हाडिल्ली इम्पोर्टेड वायरसा खातीर. रोहन बाब, एक प्रश्न आसा. तुवें म्हळें की a sort of backdoor entry for casinos, this starting the tourism activities. तर तुका मागणें अशें आसा की इमिजिएट बंद करची न्हू टुरिजम एक्टिविटीज, परत लॉकडावन फॉर टुरिजम एक्टिविटीज एटलीस्ट फॉर सम टाइम. जेन्ना जेन्ना आमी भायर सरपाक जाय आशिल्ले तेन्ना आमी घरा रावपाक लागले. प्रायम मिनिस्टरान सांगलें जान है तो जहां है. आज प्रायम मिनिस्टरूच सायडीक दवरलो काय हो मल्टिपल डिसऑर्डर मिनिस्टर जाला. कित्याक प्रश्न आसा, आर वी इन अ प्लेस वेर वी आर एबल टू टेक केअर ऑफ एनीथिंग दॅट गोज रॉंग. पहिले सरकारान तें सांगपाची गरज आसा. फाल्यां समज कोरोना खातीर कोण आयले टुरिस्ट हांगा मेले, कसले तरी पॅरासिटामॉल नाल्यार कसले घेवन हांगा दाखोवन भितर सरले नेगेटिव्ह म्हणून आनी भायर भोंवले, फर्स्ट दे विल बी ट्रान्समिटींग टू आवर लोकल पीपल. सेकंड, एज दे कम इन, they will be coming from states which are already red zones. People who are safe won't come here. कित्याक येतले हांगा? आनी आमची पर्सेंटेज गोंया, we are the highest in the state if you go by percentage basis. So why are we risking our lives for which we have risked our business, everything? आम्ही धंदे आमचे रिस्क केले, जॉब्स रिस्क केले, लोक अनएम्प्लॉयड, बेकार डायवर्ट केले. हे सगळे प्रयत्न आमदार आनी पंचायत सरपंच झेडपीज आमी केले. कित्याक केले? इन्क्लुसिव्ह आमच्या लोकांक सांबाळपाक जाता तितलो आमचो प्रयत्न आसा. सडनली यू आर गेटिंग टुरिजम. व्हॉट इज दिस टुरिजम? पहिले क्वारंटायन टुरिजमाच्या अंडर तुम्ही सगळे व्हीआयपी हाडून दवरलो. आज तुम्ही लोकलांक हाडटले आनी कोणाक हाडटले? खंयचे लोक गाडीन येतले म्हणटा. व्हॉट इज? एक सादो मनशाक क्वारंटायन केल्लो सरकारा कडेन आज पर्यंत मेकॅनिझम ना. कित्याक एसओपीज आर फेलिंग. लास्ट एसओपी आशिल्लो की पंचायत मेंबर, हेल्थ ऑफिसर, पुलीस पार्टिसिपेट जातले म्हणून. सरकारान सांगचें कितल्या लोकांचेर क्वारंटायनात तांणी ही नजर करून दाखयली आफ्टर द लॉन्च ऑफ द एसओपी काय म्हणून. सादें उदाहरण, आमचे पैठणा जाल्ली एक केस. ती पैठणा केसीक पुलीस वेर नॉट एबल टू हँडल. पुलीस नाच. डेप्युटी कलेक्टर डीड अ गुड जॉब, कलेक्टर डीड अ गुड जॉब, हेल्थ डिपार्टमेंट डीड अ गुड जॉब. पुलीस वेर नॉट देयर टू इवन लुक एट इट. आम्ही त्यांना झालं सील कर म्हणून ती एरिया. शेवटी आमचे पंच मेंबर, सरपंच आणि लोकांनी ऍक्टिव्ह मुवमेंट घेऊन लोकांक सांगून खरं दवरले विथ द एसेन्शियल कमोडिटीज गिवन फ्रॉम डेप्युटी कलेक्टर अँड द रेस्ट. ज्यांका क्वारंटायन केलं त्यांची जबाबदारी आम्ही केली. आम्ही कितें पावपा जाय जेवण खाण अशें जाता. व्हॉट इज गव्हर्नन्स? गव्हर्नन्स इज टू टेक केअर ऑफ युअर पीपल बिकॉज यू आर फॉर द पीपल. सो टुरिजम टू माय थिंग कॅनॉट बी एक्सेप्टेबल टुडे. पयलो म्हणल्यार ऑक्टोबर नोव्हेंबरान टुरिजम सुरू जाता. जून जुलयान टुरिजम करपाची एकदम खास खंयच्यान आयली. जून जुलय आमी सदांच म्हणटा ऑफ सीझन. सो इज इट समथिंग विच इट इज? सो आज समज तुवें जुलयान केला, मार्क माय वर्ड्स, विदिन द नेक्स्ट 1 month कजिनो ओपन करपाक दितले. सो द होल एंट्री इज फॉर पीपल जे वेगळ्या वेगळ्या झोनात रावल्या, जे गोंया येतले कजिनोन खेळपाक, तांकां हाडून कजिनोन खेळपाक. सो पयलीं तांकां कितें जाय? हॉटेलां ओपन केली आनी इल्लें कजिनो ओपन केले. हातूंतल्यान तांची इज दीस द ही तूं म्हणटा इकॉनॉमी? कितली इकॉनॉमी येता तुका हातून? आणि ह्या इकॉनॉमीन तू कोरोना आयलो तर कितले लोक उरले? भुके रावन मरपाक कशी गरज म्हणपाक. वी हॅव लॉट ऑफ गव्हर्नमेंट हॅज टू बी व्हेरी प्रोएक्टिव्ह इन दिस थिंग. तुवें आज सरकारा कडेन 20 लाख कोटी कडल्यान सँक्शन हाडून तुवें आज टॅक्सी भावांक तुवें पयशे दिवंक जाय आशिल्ले. तुवें बाकीच्या एरियेन लोकांक शुड हॅव गिवन रिलीफ्स. इन्स्टेड ऑफ गिविंग रिलीफ्स, मायनिंगाचो आसतना यू गिव अ रिलीफ बाय गिविंग मॉरिटोरियम थ्रू बँक्स. वाय इज इट नॉट बींग अप्लायड टू द पीपल ऑफ गोवा टुडे? सो ओनली मायनिंग आशिल्ली तितल्यानूच दिले, बरी केली. आज गोंयाक जेन्ना वी आर विथ द पॅन्डेमिक, कांट यू गिव इट? लेट अस रिमेन इन्क्लुसिव्ह फॉर द नेक्स्ट 3 months. लेट अस टायड ओवर दिस कोरोना व्हायरस अँड लुक एट इट. आमकांय टुरिजम जाय, आमकांय सगळें ओपन जाल्लें जाय, आमकांय इकॉनॉमी जाय, सगळ्यांक जाय. अँड आय एम नॉट टॉकिंग हियर एज अ ऑपोजिशन. आय एम टॉकिंग हियर एज अ कॉमन सिटीजन ऑफ द स्टेट हू इज फिलिंग द व्रॉथ. कित्याक आमी समज कितें उलयलें जाल्यार ते वेगळे तरेन पळयल्लें आसा. आज कशें जालां मरे, एक सिम्पटम आसा कोरोनाचो, which they say is a symptom. Some dull, some sense of taste and smell, समज जाला is a symptom of corona. Today, a dulled common sense and a dulled humanity, मनीसपण, in our chief minister are signs of the failure of governance in Goa. This is my straight take. ना जाल्यार सरकारान योग्य दिशेन काम करपाची गरज आशिल्ली. आणि रेव्हेन्यू 3 महिन्यान कितलो येतलो? Let government say we will earn so much revenue. Let people of Goa know what is their forecast, because they have figures.
they have their action taken reports, they have their all economics right. Let them tell us economic performance report प्रमाणे कि what is the money that they are looking at after 2-3 months of earlier starting of tourism when the industry is nothing. हे काहीच ना. हे मायकल लोबोचे कारनामे चीफ मिनिस्टराक घेऊन बाबूक फुडें काढून आपण सेंड जावंक सोदता आपले पिक्चर चेंज करपाक गोंयकारांका वळखून जालें. कांय चेंज जावपाचें ना. So you cannot go against the people of Goa just to look at your greed and your whims and fancies to please the hotel lobby, casino lobby. ना, पुरो जालें. आणि ह्या खातीर tourism at least takes 2 months. तू कोणाक उलोवंक शकता एज अ गव्हर्नमेंट यू विल मेक समबडी टॉक, यू विल मेक सम स्टेक होल्डर ऑफ टुरिझम टॉक की आमकां टुरिझम जाय. म्हाका सांगून जाणी की टुरिझमाक तुमी कोणाक आसतले, कामाक कितें आसतले. तुम्ही धांक तुम्ही म्हणटा सेक्शन 144 लागता. टुरिस्ट येता ते 9 धांक घरा न्हिदपाक येता. बार सुरू जावना, हे सुरू जावना, जे परत परत फातर मारतात. द गव्हर्नमेंट इज थ्रोइंग स्टोन्स अँड चेकिंग वॉट द पीपल ऑफ गोवा हॅव टू से. काय उलयलें ना आणि 8-4 दिसांनी बार सुरू जातले. काय उलयलें ना आणि कितें सुरू जातलें आणि 1 म्हयन्या भितर कजिनो सुरू जातलेच. These particular things will be the end of the state of Goa for Goans. आणि जे लोकायुक्तान सांगिल्लें गॉड सेव्ह गोवा will actually happen because even God won't be able to save Goa. Port Minister of Goa, Michael Aziz Saki, has a multiple identity disorder. Means a psychiatric, he should concentrate a psychiatric or a psychological counseling is needed. When you call it as a multiple identity disorder, it is already a disorder. So whether he wants to treat or no, I don't know. But because of his disease, that disease can't make the spread into the people of Goa and take people of Goa to task. आज कितें जाला ह्या पिशेपणाच्या सॉंगान गोंयकार मरपाक लागले. ते कोणाक अजून कळुना. 4 जाण गोंयकार गेल्या डेथ्स ऑफ गोन्स. These are declared deaths. There will be a lot of deaths which are undeclared by the government of Goa, which have been shown as pneumonia or whatever. When time comes, things will come out. That's all. ह्या हातून ह्या 2 जणांचे कारनामे केल्या म्हणून पप्पू अँड पब्लो की अमर कहानिया म्हणून बूक येतलो आणि आमची भुरगीं आसतली तेन्ना वाचतली म्हणून. रोहन बाब, तुम्ही गव्हर्नराक कित्याक मेळना? यू आर अ व्हेरी रिस्पॉन्सिबल MLA and you are very much concerned about all these things. Why don't you call on governor? See, meeting governor is already a part of the protocol which I will do. I had already sent my letters to the Prime Minister, which should have been routed to the governor. I sent it to the Prime Minister only with one intent, that the Prime Minister through this forum should acknowledge what has happened and what is happening here. But suddenly one person from Goa, again with this multiple identity disorder, becomes the Prime Minister and says that the paper उडयले आणि डस्टबिन उडयले म्हणून. आता प्राईम मिनिस्टर तोच जालो. आता हांव कितें उलयतलो हातून? आता I am on the record with Mishra ji, the secretary to him. I have spoken to the people in the center also, the officers there. But somehow I think some people in Goa who are in the as elected and some people who are unelected but a part of the party are playing some roles misinforming the center, for which we are facing this situation today. So God forbid, जे दिश्टी पडटा ते अकाउंटेबल आसतले, जे दिश्टी पडना ते एखादी बोटवो घेऊन नाच जातले, पण दे विल बी इक्वली रिस्पॉन्सिबल. ओके रोहन, आता टुरिझम स्टार्ट करता पळय तेन्ना टुरिझम स्टार्ट करता आता आणि आता पळयता आमी चडशे गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंट आहा पळय तितून पब्लिकाक अलाव करना. हेच ते अलाव करना आनी ते टुरिझम कशें स्टार्ट करता म्हणटा. टुरिझम तुम्ही सरकाराक विचारता कित्याक स्टार्ट करूंक शकतात काय म्हणून. सध्या बिफोर नोव्हेंबर डू चार्टर्स कम इन येतात येनात. लोकल टुरिस्ट केन्ना येतात? सप्टेंबरा मागीर येतात. जून जुलय अशी कितें घाई आसा जे एकदम आमी टुरिझम ओपन करून सांगता की ऑफ सिजन आमी टुरिझम ओपन करता. म्हाका समजलें, पूण आतां हे गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंटान अलाव करना पब्लिकांक. आतां जशें आतां फाल्यां असेंब्लीनी प्रेसांक बीन ब्रीफ करपाक दिवचे ना म्हटलो ऑपोजिशन म्हणून. न्ही, पयलो म्हणल्यार स्पीकर हॅज टू कम क्लियर ऑन द असेंब्ली. तो असेंब्ली घेवंक सोदता. एक आमदाराक ऑलरेडी अनफॉर्च्युनेटली COVID-19 जाल्लें आसा. हांवें कालूय स्टेटमेंट दिलो ह्या रिगार्डान की जेन्ना कोरोना जाता तो सांगून येना म्हणून, आनी जेन्ना जाता कोणाक जातलो तोय कळचो ना म्हणून. When we are talking about technology, when we are talking about adapting things, we first need to know how important is assembly. आज असेंब्ली तू समज घेता डिमांडा खातीर जाल्यार हाऊ इम्पॉर्टंट इज असेंब्ली. तुझे डिमांड इज ऑन द बजेट विच हॅज ऑलरेडी बीन अ फेलियर. द बजेट विच वॉज डिक्लेअर्ड इन द फर्स्ट वीक ऑफ फेब्रुवारी इज ऑलरेडी अ फेलियर. रेव्हेन्यू सरप्लस ऑफ 346 crores बजेट ते
हांगा तो ऑस्टेरिटी मेजर 100 कोटी विकाक ओडटा, पैसे फारीक करपाक पैसे ना, सगळे कॉन्ट्रॅक्ट सगळे बंद केल्ले आसा. हे जेन्ना व्यवस्था आसता तेन्ना हाऊ डू यू एक्सपेक्ट द स्टेट टू हॅव अ असेंब्ली सेशन वेर अ MLA other than the questioner will talk on demands of his own area, demands of the state on a subject, maybe forest, education, कितलेशेच सब्जेक्ट आसा. ताज्यापेक्षा म्हाका दिसता स्पिकरान ह्या फाटी क्वेश्चनवर जातकर ही शूड टॉक ऑन सब्जेक्ट्स. म्हादय घे, एज्युकेशन घे, एज्युकेशन भरपूर विषय आसा. मॉलेंचो विषय घे, ड्रग्सांचो विषय घे, कोरोना आणि हेल्थाचो विषय घे, कितलेशेच विषय आसात. सो वी कॅन टॉक ऑन सब्जेक्ट्स विच आर रिलेटेड टू द गोवा अँड व्हेरी इम्पॉर्टंट द इकॉनॉमिक थिंग विच वी नीड टू डिस्कस. Let us not come and say tourism आज चालू करूया. This immaturity of the chief minister and his cronies, I am on the record continuously and I am making a charge की ज्या दिसाच्यान हे सुरू जाल्ले आसा कोविड-19 समज वाडला, हे सरकार आसा म्हणून वाडला. समज एखादी बरो मुख्यमंत्री आशिल्लो लीडर ऑफ द स्टेट, you would have driven the state in the right way. ते न जाल्ल्याक we are facing this problem. Health 21 police personnel found positive altogether. Do you think government is taking a police person granted, safety granted? We should say that the government is using section 144 as and when they want. What is section 144? Not to allow a group of people. This police have been found in some areas which were unwarranted. Partying मेळ्या, इल्ले police partyक मेळे, इल्ले police लग्नाक मेळे. एक तांकां कशें अलाउड, तांकां section 144 लागना. सो प्रश्न असा गव्हर्नन्साचो, कित्याक हांव आजूय म्हणटा पुलीस जबाबदारीन काम करतात, पूण पुलीस आर कंट्रोल्ड बाय द टू पीपल इन द गव्हर्नमेंट. टुडे चीफ मिनिस्टर आनी MLA ऑफ कलंगूट आर डिसायडिंग वॉट शुड बी देर. तुका फाल्यां भितर उडोवंक जाय तसो म्हाका उडयल्लो, ताका कायदो लागना, रातचो पुलीस येता आनी सरळ उबारता, कायदो मागीर. सो दिस इज द वे पुलीस आर नॉट गिवन अ फ्री हँड टू ऑपरेट. सो ताज्या खातीर आज कॉन्स्टेबल्सांक जे त्रास जाल्या ही जबाबदारी आज मुख्यमंत्र्यान घेवन should have channelized, not only put them in COVID-19 and kept quiet. He should have given a very bold statement on behalf of the police and on behalf of the doctors, because they are our corona warriors. They are fighting for us. आज आम्ही पोलीस स्टेशन बंद केलं, किती मेसेज दिली. आज फोण्या बगलरी जाली, झगडी जाली, तो कितें जालें, कोण जबाबदारी घेतलो? पोलीस स्टेशनूच बंद. So this time, if somebody wants to do something in Ponda Taluka, will find the right time. त्याची तकली तशी धांवता तो will say the best time. पोंडा तालुक्यात पुलीस स्टेशनूच ना. पूण ही जबाबदारी घेवपाक जाय चीफ मिनिस्टरान, की झाली कित्याक? ही can this type of instances happen? And if it has happened, why it has happened? It has happened because of one issue which started from Mangor, went down from Sankeli. आज पणजे दोन्ही केसी मेळ्ळे ते खंयचे? साखळेचे मरे. पणजे दोन्ही मेळ्ळे साखळेचे मरे. So immediately Sakri should have acted on it. Ozanpuren, you are still playing with what? तू थंयच्यान धांवला, तुवें गड सोडला आनी तूं गेला. गड सोडला, CEO जाला, सगळें जाला. आनी कितें? health briefing daily interval basis is how you see for the health briefing. What they have to do health briefing, I am forecasting and looking at a day when these people will not be there to tell us these figures also. Luckily we have good health secretary, we have some good officers at the rankings which might be wanting to do something, but whether they are given free hand I really don't know. आम्ही आयसोलेटेड कोचीस मागिल्ले, मेडिकल फ्रेटर्निटी हेल्प दिवपाक आर्मी कॉप्स मागिल्ले, कितलेशेच सांगिल्ले which could allow them to support the system, but they are more interested in politicking out of this COVID and making money rather than handling this COVID-19 pandemic. बाकीचे स्टेट्स पळय मरे, तमिळनाडू पळय, कर्नाटका पळय, see the way they are handling and see the way we are looking at it. So what would you like to say about the electricity bill? What should I say about it? Increase double. The rate of the bill has been double. I think these all issues आम्ही आता तुका हांगा सांगलें जाल्यार इतलोच आसता. So असेंब्लीन डिस्कशन टॉपिक जातलो. सर आणि इलेक्ट्रिसिटी जी वाडल्या, उदक जे वाडला, तातूंत ह्या हातून कॉमन मॅनाचे सरकार, सर्वसामान्य लोकांचे, मायकल बशेर नाही, सर्वसामान्य लोकांचे सरकार सर्वसामान्य लोकांकूच काबार करपाक उठलो. कोरोना सुद्धा मी सांगला, आज मेडिसिन आयला, मेडिसिन अफोर्डेबल कोणाक जातलें? ओन्ली द रिच विल बी एबल टू अफोर्ड. की एक डोस तो 1 लाखाचो. हांवें तेन्ना सांगितलं तुमी कमी करून, सिपला कडेन आसा तो, कमी करून घेयात, सबसिडायज करात, सगळ्यांक दियात म्हणून. तांचे पळोवपाचेच ना, थंय तांचे कितें आसतलें इंट्रस्ट. सो वेन द इंट्रस्ट इज नॉट ऑफ द कॉमन मॅन, तो प्रायस ऑफ पेट्रोल वाडून 8.33 रुपीज
और डिझल वाढो 8.98 रुपीज पर लिटर 15 दिसांनी और तुझो इलेक्ट्रिसिटी वाढो खंयचोच मोर्चा भायर सरचो ना तांचो साडी बिडी बांदून नाल्यार गॅस सिलिंडर भायर सरताले लायटी खातीर आनी कितें करताले सगळे उजवाड कावक सगळे करताले Okay. So it's a matter of time. We need to discuss these serious issues in the assembly. This will not find a answer here where everything is blamed on JRC. JRC can give us solutions, but JRC घाणी केला एक devil कसो की कितें जालें JRC दुखले. Let us discuss with the सर assembly. तुझ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हेल्थ बुलेटिना प्रमाणे 2 केसीस एक केस असली आता अनेक केस सापडले तेजेर तुमकां कितें म्हणपाचें पहिली केस जे मेळिल्ली आय थिंक वी हॅव एक्टेड व्हेरी स्विफ्टली आणि टेकिंग हेल्प ऑफ द गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज जी केस आशिल्ली देवादयेन एकूच केस जाली 317 केसीन 317 केसी नेगेटिव्ह जाले उरले टेस्ट जितले केलेले काल जी केस जाल्या शी इज बेसिकली अ नर्स हू इज वर्किंग इन कोविड हॉस्पिटल अगेन इन मारगांव सो ते हांगा येवन फक्त गेल्ले अशी म्हायती मेळटा पूण ताज्या खातीर कलेक्टराक ऑलरेडी सांगलां की तांकां ताजे फॅमिली जी आसा आवय भाव कोण आसा तांकां इमिजिएटली शिफ्ट करून क्वॉरंटायन करचें तांचे टेस्ट करचे पूण तांकां इमिजिएटली हांगाच्यान शिफ्ट करचें कारण अदरवायज इट इज लिडिंग टू अ पब्लीक आउटक्राय कित्याक लोकांक एक भंय जाला चीफ मिनिस्टर म्हणीत की भिवपाची गरज ना पूण एक भंय आसा आनी भंय आसचोच तो भंय आसल्यारूच वी वील बी एबल टू सेव अवर सेल्स बाय मेंटेनिंग ऑल दीस थिंग्स वीच आर रिक्वायर्ड टू स्टे अवे फ्रॉम कोविड-19 पूण परवरीची दुसरी केस जी आसा तेजी व्यवस्था कलेक्टरच्या माध्यमांतल्यान केल्ली आसा वी हॅव आस्क्ड दॅट द फॅमिली बी शिफ्टेड टू एंड क्वॉरंटायन आनी ते जातकच तांकां कितें सपोर्ट जाय ते आमी करून घेवया पूण तांकां हांगाच्यान काडया सो दॅट द नेबरिंग लोकॅलिटी इज नॉट इन पॅनीक आनी जाय पडले आफ्टर मॉनिटरींग ती एरिया सील समज करची पडटा लेट अस लुक एट सीलिंग एंड टेस्टिंग सो दॅट वी वील रूल आउट एनीथिंग इन दॅट एम्बिग्विटी कित्याक ती आवय दिसता म्हाका एक हाऊस मेड भोंवताली घरांनी सो ताजे खातीर ते इश्यूज जावंक जायना सो दॅट टेस्टिंग ऑल्सो कॅन बी डन अनेक विषय म्हणटा पळय तो as far as if you go to see about Saligaon garbage treatment plant. In the last 2 days there have been talks about first the government said that they are expanding it. Second is that the Saligaon local MLA came into this along with the people. Former minister Alta Tincha MLA Akanani opposed केला. What is your say on this expansion plan? Do you feel that it should be expanded or you are supporting the locals and the MLA now? सी सालिगांव जे ट्रीटमेंट प्लांट आसा त्या टायमार आयले मनोहर पर्रीकरा खातीर ते ट्रीटमेंट प्लांट वॉज सपोज टू कॅटर टू नॉर्थ गोवा आज तो आमदार कालांगुटचो म्हणटा आपल्या खातीर ताज्याच खातीर ते राजकारण तातूंय राजकारण नसो ते हिमसेल्फ इज द गार्बेज मिनिस्टर हे ताज्या बापायले ताजे पयशे न्हय दॅट ही सेज खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक दिवपाचे खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक दिवपाचे ना ही इज इन द रोल ऑफ अ सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट मिनिस्टर एज अ मिनिस्टर ही शुड कंट्रोल गार्बेज नॉट अलाव गार्बेज टू मूव आउट त्या टायमार ही हॅज टू टॉक टू स्टेक होल्डर्स आज सालिगांव जी व्यवस्था आसा सारकी ना सारकी नाशिल्ल्यान सालमोणा स्प्रिंग जावं बाकीच्या एरियेन जावं हो प्रॉब्लेम आसा आनी आमी झेडपी इलेक्शनाक सुद्दां थंय भोंवताले तेन्ना खुबशे सालिगांवच्या लोकांनी ही गजाल सांगल्या जयेश माय कलीग ऑल्सो हॅज बीन ऑन रिकॉर्ड की ही इज विथ द पीपल ऑफ सालिगांव इन्क्लुडिंग एक्स MLA हू इज अ BJP इज ऑपोजिंग जाल्यार अशें कितें आसा की बायगिणी होल्ड दवरप आनी हांगा वाडपाक घेवप म्हणजे दादागिरीची भाशा कोणा कडेन इज सम लुक्रेटिव्ह प्रपोजल बिहायंड दीस इज द क्वेश्चन एज फार एज एनवायरमेंट गोज इट इज नॉट फॉर द पीपल फिजिबिलिटी ना 30,000 टन अजून पडिल्ली आसा भायर वीच नीड्स टू बी ट्रिटेड वीच आय अंडरस्टँड सो ताज्या खातीर एज अ मिनिस्टर ही इज नॉट अ लिडर ही इज नॉट इन ऑपोजिशन ही हॅज टू फायंड सोल्युशन्स and not expand if the people of Saligaon don't want it. फाल्यां सालिगांवच्या लोकांक समज एक्सपान्शन नाका ही शुडंट डू इट आतां फाल्यां ताणें पयर खंय ते सांगतालो खंय पर्वरी आमी करून पर्वरी आय वील वेलकम इट इन माय एरिया आय हॅव नो इश्यूज आमकां वयर जागो आशिल्लो दी पयशे घाल फंड्स करून घेवया ट्रिटमेंट प्लांट घेवया घालून घेवया वी हांवें पयलीं सांगिल्लें 400 कोटीचे प्लांट एक कडेन घालच्या पेक्षा 2-2 कोटीची प्लांट एक पंचायतीक दिली पंचायत स्वता आपली गार्बेज हँडल करतली म्हणून You oppose it, but I am fully with the Saligaon people. I am with Jayesh on this issue. It is not, you cannot take people for ride. Corona zalo, lokang taken for ride. Saligaon treatment plant expansion taken for ride. आता भय झाला वो परत डिसऑर्डर जावन सायंटिस्ट जावन आनी कितें वाट काडटलो काय म्हणून सायंटिस्ट जालात तो न्यूटन्स लॉच्या मागीर आनी खंयचो लॉ येवपा जालो कळटला न्ही लेसन But the Jayashan's expansion order दिल्ली ना मिनिस्टर आसा
जयेशान एक्सपान्शनाक ऑर्डर दिल्ली काय ना जयेश तुका क्लियरली सांगतलो लास्ट टाइम सांगला वॉट एवर इज बीइंग डन टुडे इज अ एग्रेसिव नेचर अँड एरोगन्स अँड ऑटोक्रेटिक नेचर ऑफ अ मिनिस्टर who is supported by an autocratic chief minister. So when two people of the same nature are trying to work things not in the interest of the constituency, people will oppose. आणि जे ऑपोजिशन आसा त्या ऑपोजिशनाक पूर्ण तेको जाय तेन्ना पडटा तेन्ना हांव तांचे बरोबर आसतलोच आणि मंत्र्यान सोल्युशन्स दिवची कन्फ्युजन्स न्हय टुडे इज गिविंग कन्फ्युजन्स अँड क्रिएटिंग कन्फ्युजन्स टू द पीपल ऑफ गोवा नॉट गिविंग सोल्युशन्स असेंब्ली जावंक जाय तुमकां दिसता असेंब्ली जावपाची गरज आसा पूण कशी जावपाची असेंब्ली तांणी पाठ काडपाक जाय आमी इतले ऑनलायन उलयता मरे सो टेक्नॉलॉजिकली कॅन वी लुक एट ऑनलायन जाल्यार वी हॅव टू लुक एट ऑनलायन वी हॅव टू फायंड वेज अँड मीन्स ऑफ गव्हर्मेंट आन्सरिंग अवर क्वेश्चन्स बिकॉज अँड सेटलिंग अवर इश्यूज वेदर इट इज ऑनलायन और वेदर इट इज वी आर डिस्कसिंग इन देर हांवें कालूय म्हणलां ही असेंब्ली वॉज द फर्स्ट इन द कंट्री गोंयांत केल्ली सो ही टेक्नॉलॉजी तांचे कडेन कितें समज आसा जाल्यार वापरची ऑन ट्रायल बेसिस अँड डू इट वी हॅव नथिंग टू लूज बट एटलिस्ट एक MLA मेळ्ळी बाकीच्या आमदारांचे अजून टेस्ट जावना आणि आमदार आमच्या सारकेले रस्त्यार आसतात टू बी विथ द पीपल इन ऑल टायम्स आय एम मायसेल्फ वॉन्टिंग टू गेट टेस्टेड जस्ट टू रूल आउट एनीथिंग इज देअर और नॉट देअर एंड ऑफ द डे वी आर मीटिंग हंड्रेड्स ऑफ पीपल Sir, one more issue is that every now and then in your press conferences, what is the reason and why it is so much hype that you target Michael Lobo every now and then? अशें कितें आसा तें? I am exposing the misdeeds. तांच्या मंत्र्या भितर हाजी डिसऑर्डर सोडली की तो एकदम चीफ मिनिस्टरूय जाता आणि टॉक्स लायक अ चीफ मिनिस्टर म्हाका एक सांग क्वारंटाईन टुरिझम कोणे केलें कलेक्टराची रूप घेवन कोणे लेटरां दिली तो टुरिझम मिनिस्टर काय न्हू हांव बाकीच्यांचे उलयना क्वारंटाईन टुरिझम कोणे केलें लेटरां हाडून लोकांक अनऑफिशियल कोणाक भितर हाडले सगळ्या कडेन जे नाका थंय एसेन्शियल कॉमोडिटी नांवान कोणे भितर हाडले हे महाराष्ट्र आनी दिल्लीचे लोक ह्या हांकां एंटरटेन करपाक कोण गेल्लो हे सगळे सादे सादे लोक जाणा च्याच्या दुकानार गेलो जाल्यार सो हू आर द पीपल हू इज इन्फ्लुएन्सिंग हूम टुडे द चीफ मिनिस्टर इज बीइंग इन्फ्लुएन्स्ड बाय दिस मॅन मायकल लोबो अँड दिस इज द गेम विच दे हॅव प्लेड ऑन गोन्स 60 दीस आमी घरा राविल्ले सगळे धंदे बंद केल्ले आज आमी भोगता कोणा खातीर या दोग जाणां खातीर No, but are you not going too personal against him? Don't I have you? nothing personal against him. I No, have you nothing. are taking some certain names, so you are keeping him names. आणि कितें कितें म्हणटा why it is when chief सगळे minister is सिक्वेन्स there, पळय बरे सगळो सिक्वेन्स ऑफ इव्हेंट्स पळय ड्रग्स खंय मेळटा ड्रग लॉर्ड कोण जावंक शकता माफिया कितें आसता हे तुका लास्ट टायम सांगलें आय विल नॉट बी रिपीटेड पूण हे करता आसतना करेक्शन्स खंयच दिश्टी पडना you can only find arrogance increasing so I would put it the other way around I am straight away putting a charge on these areas two people because they are responsible today to what Goa is and without the fault of any Goans so ज्या मनीस रिस्पॉन्सिबल आसा तातूंत हांव कांयच ना फाल्यां तिसरो मनीस कोण रिस्पॉन्सिबल आसा फाल्यां समज टुरिझम स्टार्ट जालें आनी त्या टुरिझमान समज फाल्यां कितें जालें बाबू ऑल्सो बिकम्स अ पार्ट एंड पार्सल बिकम्स फ्री rest of the people are doing their own job as ministers in their capabilities and capacities maybe I have nothing personal I have to only expose the issues as opposition of what is actually happening where Goans are talking so nothing personal. गोंयकार जो उलयता तोच आवाज हांव माध्यमांतल्यान ह्या माध्यमांतल्यान एज अ ऑपोजिशन आय एम टॉकिंग ऑन दिस So nothing personal. Michael is your friend. I have nothing against the chief minister nor Michael Lobo. He is your friend. Everybody in politics is a colleague in my assembly. Issues which are there will remain as issues. From 2012 till now, I have fought on issues. ताका आता 1 वर्ष झाले तो अजून गार्बेजाच्या बद्दल उलयता बाकी एक काम जाल्लें ना सो वेर इज द प्रोडक्टिविटी बट कोफुजांव करपाक इज देर Is it because 10 जाणांक तो घेवन गेलो आनी ते जाले आनी तुमी भायर सरले म्हणून पळय नाल्यार आय डोंट थिंक वी शूड डिस्कस दीस बट ते 10 जाणांची ते गेले आयले आज हांव खंय आसा पळय देवा कडेन मागता की बरें जालें हांव भायर आसा म्हणून तो परत परत टॉपिक काडटा की तो आशिल्लो जाल्यार हे आसतलो आशिल्लो तांकां काडले अरे जेन्ना हांव सरकारान आशिल्लो आज ताका सांगूंक सोदता सरकारान आसतना जितली ट्रान्सपरन्सी हांवें हाडली गोंयकारांक खबर आसा ती ट्रान्सपरन्सी ह्या चोरांक नाका आशिल्ली दे डिडंट वॉन्ट दिस ट्रान्सपरन्सी टू कम दे डिडंट वॉन्ट प्रॉपर अकाउंटेबिलिटी ऑफ द गव्हर्नमेंट विच आय वॉज ट्रायंग टू गेट विथ द सपोर्ट ऑफ मनोहर पर्रीकर देन ती हांकां नाका आशिल्ली म्हूण काडला आसतलो हांव तेन्ना चार्ज केला आतांय सांगता सगळे तिनूय डिपार्टमेंट म्हज्या बऱ्या प्रमाणात जावळिल्ले अकाउंटेबिलिटी सगळ्या डिपार्टमेंटाची हाडटलो आज ती गोवा ऑनलायन कोणे हाडिल्ली
आज तो चीफ मिनिस्टर ऑनलाईन पोर्टल करायचं रिलॉन्च ऑफ व्हॉट आय हॅड लॉन्च विथ मनोहर पर्रीकर. सो मनोहर पर्रीकरची लिगसी काबार करपाक तुम्ही उठले आणि ताणे लॉन्च केले नाही का परत तुम्ही रिलॉन्च दाखयतात. सो तुम्ही केला कितें आणि ह्या नाटकांनी तुम्ही सांगू शकता की तुम्ही कितें केला म्हणून. I the pointing of fingers is done in assembly. Then I will find out what the issues and concerns. I will talk. I will not be another person of his category in Kalangut who will talk up that level. कितें खंय पूण हे जे हाडूंक सोदतालो ते तांकां नाका आशिल्लें म्हणून ही गत आज जाल्ली आसा. आनी जर ती बरी जाल्या नाल्यार either way I wouldn't have been comfortable to what the story state of affairs today as far as Goans are concerned.